Basically, there are two major work that will be shortly executed in Vasco. One is the extension of the road underbridge, and second is the road widening, that is from Mangur to Vasco. So the MLA wanted both these works to be executed in coordination with each other. So actually on Monday we had conducted a site inspection, and today we had also a meeting in my office. So various departments like electricity, PWD, then sewerage, drinking water, even a traffic PI, they were all present. जो आमचो अंडरपास जो ब्रिज येता ताच्या खातीर सगळे ऑफिसरांक हाडून आपण मिटींग घेतली, कित्याक थंयचें काम आमी 16-17 तारखेसून काम सुरू करता आनी खंय तरी लोकांक मातशें कन्विन्स जातलें म्हणल्यार थंयसर एक रस्तो आमी एक 5-10 दीस बंद दवरतले. दोनूय रस्ते जे हुडये वयल्यान येता तो टू बायणा टू हुडी आनी एक डायरेक्ट टू वर्णपुरी टू वास्को ते 10 दिसांनी जरी बंद आसतलो, कित्याक दोगांचे ब्रिजाचे कामाचे सुरू जातले आनी तेका इट वील टेक 4 to 5 days. म्हणून ते सगळे जे मटेरियल आसा ते दवरतले मदीं, म्हणून ताका ते वचोंक मेळपाना म्हणल्यार एकदम बरो आसतलो. म्हणून त्या खातीर आयज मिटींग आपयली आमी केन्ना सुरू करतले म्हणून आमी ऑलरेडी डिसायड केले ह्या 16 ना 17 काम सुरू जातलें. गिरीश बाब खंय तरी ऑल्टरनेटीव रूट बी कितें डिझायन केल्लो आसा जावं कितें ट्रॅफिक मॅनेजमेंट प्लॅन बी केल्लो आसा? फॉर 10 days ऑल्टरनेटीव रूट काय ना, कारण आतां खंयसून वास्को वचपाक जागो मेळटा, बायणासून वचोंक मेळटा कोणाक, नाजाल्यार वर्धापुरी टू चिकाली म्हणटा तसो आमी तो रूट हे करतलो. सिग्नल्स दवरतले खंयसून कशें वचपाक येते, त्या खातीर ट्रॅफिकाकूय आपयतलो. कितें मेन डिसिजन कितें आयज जाल्लें आहा? मेन डिसिजन म्हटल्यार कशें जेन्ना तूं रस्तो खोलतलो तेन्ना थंयसर सिवरेज आनी उदकाची कनेक्शन आहा, म्हणजे ते खंयसर डॅमेज जावपाक ना कशें करपाचें, तांकां डायवर्ट कशें करपाचें, पायपलायन बीन त्या खातीर तांकां PWDकूय आपयता आनी सिवरेजाकूय आपयता. म्हणजे 17 तारखेपासून आमी ते रेल्वे अंडरब्रिजाचें काम चालू आसा, ताचे बरोबर वायडनिंगाचें काम चालू आसा. सो 2 मोठी कामां थंय स्टार्ट जाता. ताच्या खातीर थंय 5 दीस तांकां रोड क्लोजर जाय आशिल्लो. तातूंत भितर खुबशे युटिलिटीज ते आसा, सिवरेज आसा, लायटीचे हे आसा. फुडें आमी अंडरग्रावंड केबलिंग करता जाल्यार ताचें प्रोविजन आमकां आतांच करपाक जाय. मागीर सिवरेजीचें शिफ्टिंग आसा, तांकां एक पंपिंग स्टेशनाक आमी थंय एक प्रोविजन करपाक जाय आशिल्लें. सो अशें सगळ्या डिपार्टमेंट्सांक आपोवन आमी जे कॉन्ट्रॅक्टर काम करपा आसा तांकांय आपयले, रेल्वेचे मनीस आशिल्ले. सो एक कॉर्डिनेटेड एफर्ट करपा खातीर आमी आज ती मिटींग आपयली. एक भितर ट्राफिकूय आशिल्लो, डिवायसपी आशिल्लो. मेजर एकूच आमकां 5 दिसां खातीर टोटल रोड तांचो क्लोज करचो पडटलो. बाकीचे सगळे दीस जेन्ना म्हयनोभर काम चालू आसतलें तेन्ना सगळे ट्राफिकेक प्रॉब्लेम जावपा ना. ऑल्टरनेट आमी डायवर्जन सगळी केल्ली आसा. ताजो सविस्तर व्हिडिओ, ताजो नोटिफिकेशन सगळ्या पेपरांनी येतले. ताजो व्हिडिओ आमचो हेंय काडटलो ट्रॅफिक PI ताणें सांगला, आमी सांगला ताका की लास्ट टायम जो सप्ताक काडिल्लो ट्रॅफिक डायवर्जनाचेर तसो एक तूं व्हिडिओ काड म्हणून, जाणे करून लोकां भितर डावट उरपाना खंयच्यान वचप खंयच्यान येवप. आनी हो एक 5 दिसां खातीर हें आसा.